नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। पुराय देशा बरोबर गोंयकारांनी होळी मनोवंक केली सुरवात। सकाळ सावन गोंयभर रंग आनी पिचकाऱ्यो घेवन रस्त्यार। मुखेल शारांनी शिगम्याचो उत्सव सुरू। पळयात गोंयकारांचो रंगोत्सव। पर्रीकरा बरोबर तडजोड करपाचो प्रस्नच येना। कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण जांणी पयली अर्ज भरिल्लो तांकांच घेवन वेंचणूक। बाबूश मोन्सेराताची प्रुडंटाक म्हायती। होळये दिसा वास्को शारान बारीक मोठे मेळून वट्ट 9 अपघात, 3 गंभीर अपघात। जखमी तिगांक घाले बांबोळे जीएमसीन। होळी आनी शिगम्याचे नेटार नेम मोडून येरादारीचो परिणाम। फोंडेचे शिगम्यान गोंयचे शिगम्याचो उत्सव सुरू। फोंड्या निमणे लव आनी धवळीकाराचे सरकारी समितीचो शिगमो। रवी नायकाचे समितीचो दिसलो ना थंय चड वावर, मात कडक सुरक्षा बंदोबस्त। आनी वेंचणुके उपरांत घडिल्ले गजालीक लागून आमदाराक अपात्र थारोवपाचो प्रस्न येता तेन्नाच राज्यपाल निर्णय घेवंक शकता। ते पयलीं जाल्यार वेंचणूक याचिका हायकोर्टान टिकलोचे अपात्रताय अर्जाचेर वेंचणूक आयोगाचें मत। खबरो विस्तारान। पुराय देशा बरोबर गोंयकारांनी बुधवारा सकाळ सावन होळी मनोवंक सुरवात केली। सकाळ सावन गोंयकार पोतयांनी रंग आनी पिचकाऱ्यो घेवन रस्त्यार देंवले। पणजेचे मुखेल उत्सव आझाद मैदानाचेर जालो। मुख्यमंत्री पर्रीकार थंय आशिल्लो, मात मायनिंग वाठारांत वर्सा भशेन वातावरण दिसलें ना। गोंयच्या मुखेल शारांनी बुधवारा सावन शिगम्याचो उत्सव सुरू जालो। पळयात गोंयकारांचो रंगाचो उत्सव। घुंघरू ढोल बड़े ये छलक छलक वो धमक धमक सब निकले हैं पी पी के घड़े ये लपक लपक वो धुमक धुमक छम छम नाचे परियों के धड़े ये थिरक थिरक वो मटक मटक ये छलक छलक वो ढलक ढलक ये छलक छलक वो धमक धमक ये लपक लपक वो धुमक धुमक ये थिरक थिरक वो मटक मटक। हर एक का जीवन भी ऐसा रंग भरा हो, इतनी शुभकामना दे दूंगा। हो, देखो आई होली, रंग लाई होली, चली पिचकारी उड़ा है गुलाल। होली की है घटा मन झूठा, रंग छलके है नीले हर लाल। देखो आई एकवटान परिवर्तन येवपाक गरज ना, एकवट तसोच आसूंक जाय, गोंयचें अस्तित्व राखूंक जाय येता ते वर्सान। आनी सगळे समाज, सगळे जातीचे आनी सगळे धर्माच्या लोकांक गोंयचो प्रोग्रेस जावपा खातीर कितें तें फुडें पळोवंक जाय। ही होळी आमी साजरी करतात गेली अखंड 18 वर्सां आनी हे आज 19वें वर्स आनी ह्या वर्सा तशीच सगळे हिंदू कॅथलीक सगळे भाव ही होळी साजरी करतात। पयली थोड़ी तू जो नशीली हुई, पतली कमर लचकीली हुई। मन क्यों ना बहके, तन क्यों ना दहके, तुम रह रह के मत फेंको ये नजरों का जाल। अब हमें कोई रोके नहीं, अब हमें कोई टोके नहीं, अब होने दो हो जो बिहार। देखो आई होली, रंग लाई होली, आज हुआ एक सकमा। रंग ऐसे उड़े देख देखने में लगे कोई रंगे हवाओं के बाल। चांदी के थाल से लेके गुलाल अब राधा से खेलेंगे होली मुरारी। राधा भी नटखट पलटी वो छटपट है मारे कन्हैया को है पिचकारी। चांदी के थाल से लेके गुलाल अब राधा से खेलेंगे होली मुरारी। मनोहर पर्रीकाराबरोबर सीसीपीचे मुद्द्याचेर तडजोड करपाचो प्रस्नच येना। कॉम्प्रोमायज करून स्वताचेच तोंडार मारून घेवचो ना अशें वक्तव्य बाबूश मोन्सेरातान केलां। कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण ज्या उमेदवारांनी मेयराचे पदा खातीर पयलीं फॉर्म भरिल्ले आसात तांकांच 4 एप्रिलाक वेंचणूक लडोवची पडटली। पणजे महापौराचे वेंचणुकेचेर पर्रीकार आनी बाबूश गटा मदीं तडजोड जाल्या अशी खबर पातळिल्ली। मात बाबूश म्हणटा तशें कांयच जाल्लें ना, खबर फटीची। आपल्या कडेन 16 नगरसेवक आसात आनी आपूण तडजोड करपाक तयार ना म्हणपाचें बाबूशान स्पश्ट केलां। Compromise on what part? How can they be a compromise? Compromise जावंक शकता? हांव इतलें उलोवन मागीर कॉम्प्रोमायज म्हणजे हांवें अहें करपाचें म्हणजे जोतें म्हाजें तोंडार मारलें कशें जातलें? There is no question of compromise at all. My stand is very clear on the issue of municipal election and my I am very firm on that in the same. So the mayor, our mayor candidate is Mr. Surendra Furtad and deputy mayor is Bento Lawrence. आके आयज दर क्रेडिबिलिटी चीफ मिनिस्टर जी देंवला ह्या मुनिसिपालिटी इलेक्शनाक लागून जे पद्दतीन तेणें इलेक्शन कॅन्सल केलां आनी मेवलें कितें अल्टिमेटली हांव कितें इतलें सांगूंक सोदता, मेवलें कितें इतलें करून? सपोज इवन ते इलेक्शना पयलें धरून लागून म्हाका येवन सांगलेलें बाबा बराबर ते तुजे आदलो प्रपोजल आसलो तो let us revive that proposal म्हटलें जाल्यार तोडीत म्हाका चलपाचें तेन्ना. सो म्हाका इंट्रस्ट कांय कांय नासलें. पूण सद्या ते सगळे मॅटर जाले उपरांत बीजेपींतले कोणी तरी तुमकां कॉन्टेक्ट करपाचो प्रयत्न? ना पळय हांव पळय कॉन्टेक्ट करपाचे प्रश्न ना, तेणी म्हाका कॉन्टेक्ट करूं ना आनी हांवें कोणाक कॉन्टेक्ट करूं ना. मात भाजपाच्या नगरसेवकां मदलो कोणूच कांयच उलोवंक तयार ना. भाजपाक तेंको दिवपी टॉनी रॉड्रिक्सानूय आपलें तोंड बंद दवरलां. ते म्हणटात महापौराची वेंचणूक 4 एप्रिलाक, त्या दिसा कितें तें पळोवया. पणजेचे उदरगती खातीर बीजेपी सपोर्टेड नगरसेवकांनी आपल्याक तेंको दिवचो अशें सुरेंद्र फुर्ताद म्हणटा. मात महापौर आनी उपमहापौर आपल्याच गटाचे आसतले अशें सुरेंद्रान स्पश्ट केलां. आमी सगळे 16 कावन्सिलर एकठांय आसा, कसली काळजी करपाची ना, कोणें कांय चिंतपाचें ना. जायते रुमर जाता मार्केटान. म्हाजी एकूच मागणी की आमी 16 जाणां आहा, मनोहर पर्रीकर बरो मनीस, पूण तेजे पळय सरावंडींग लोक आहा न्हू तेका ते किडयता. म्हाजें अपील तेका की तूं पणजेचो एमएलए, तूं गोंयचो चीफ मिनिस्टर, तूं म्हाका सपोर्ट कर, म्हाका सपोर्ट कर कित्याक म्हाजे कडेन हें ना, म्हाजे कडेन ऑलरेडी 16 आहा. पणजे खातीर आनी पणजेच्या लोकां खातीर कितें आमी करचें म्हणून आमी चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर, बाबूश मोन्सेरात, हांव आनी म्हाजे सगळे उरलेले कावन्सिलर एकठांय जावन एक पणजे सामकें एक डिवेलप करुया. सरकारान हायकोर्टात उतर दिला ते प्रमाण जांणी पयलीं अर्ज भरिल्लो तांकांच घेवन वेंचणूक जातली. पणजेच्यान आमचो ज्येश्ठ खबराकार लौकीक शिलकार, चलचित्र खबराकार देवेंद्र गांवकार आनी चेतन गांवस. होळये दिसा वास्को शारान बारीक मोठे मेळून वट्ट 9 अपघात जाले. तातूंतले 3 गंभीर अपघात आसात. अपघातान जखमी जाल्ले 3 बांबोळे जीएमसीन घाल्यात. होळी आनी शिगम्याच्या नेटार तरणाट्यांनी येरादारीचे सगळे नेम मोडून गाडयो चलयिल्ल्यान हे अपघात घडल्यात अशें पळोवपी सांगतात. होळी मनोवपा खातीर मोटरसायकली वेल्यान भोंवपी 2 मोटरसायकली मदीं मांगूर हिलार टक्कर जाल्ल्यान 3 जाण गंभीर जखमी जाले. अंबाबाई देवळा लागसार हो अपघात जालो. ह्या अपघातान गंभीर जखमी जाल्ले भावळसाब अत्तार, विठ्ठल वाळेकर आनी संगप्पा पाटील ह्या 3गांकूय बांबोळे हॉस्पिटलान घाल्यात. व्हळान दर्यादेगेचेर वचपी रस्त्याचेर पर्यटकांच्या एका मोटारीन 2 मोटरसायकलींक धपको दिलो. ह्या अपघातान 4 जाण जखमी जाले. अपघात घडल्या उपरांत पर्यटक मोटारीच्या ड्रायव्हरान पळ काडलो. ह्या अपघातान गंभीर जखमी जाल्ल्या संतोष नायकाक चिखले हॉस्पिटलान घाला. हेर 3गांचेर मुळावे उपचार करून घरा धाडले. वास्को स्टँडाचेर जाल्ल्या दुसऱ्या एका अपघातान मारुती गाडी उमथली. एका मोटरसायकलीन धपको दिल्ल्यान हो अपघात घडलो. अपघात जाल्ल्या मोटरसायकलीचेर 3 जाण बशिल्ले. मोटारीन आशिल्ल्या 5 जाणांक किरकोळ जखमी जाल्यो. मोटरसायकलीचेर बशिल्ले 3 जाण जखमी जाले. तांचेर चिखले हॉस्पिटलान उपचार चालू आसात. प्रुडंटा खातीर सुरेंद्र मडकयकार. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.